राजा केन्ना रडटा? रडना, पूण राजा रडटा. ताचेर एक कविता बरयल्ली आहा. एकवट. हे एकवटान आमी अख्खें जग जिखूंक शकतात. सगळो संवसार आमी आमच्या मुठीन धरूंक शकता. पूण एकवट मोडत न्ही जाल्यार आमचें गोंयूय उरचें ना आनी कांयच उरचें ना. पळयतकीर खूब वायट दिसता. हे गोंय उरतलें जाल्यार एकवट जाय. कवितेचें नांव आसा एकवट. हय, आमी अशेंच झगडटले. हय, आमी अशेंच झगडटले. एकमेकाची कुतां काडीत रावताले. आमच्या सणार ते आपले पोळी भाजून खातले. आमच्या सणार ते आपले पोळी भाजून खातले. ते भितरले बुद्धीचे मनीस, मनांतले न दाखयता भायर हांसोवन दाखोवपी. आनी आमी सादे भोळे, मनान आसा तेच तोंडार हाडपी, फाटी फुडें चिंतनासतना, आनी मागीर तकलेर हात दवरून बसपी.